गोंयचो म्हादयचो वाठार व्याघ्र क्षेत्र जालें जाल्यार तेतूंतल्यान जवळ जवळ 10-15 हजार लोकांक स्थलांतर करपाचें पडटालें। ही पुराय चुकीची म्हायती आसा, कारण ह्या वाठारान आमी राबितो करता, आमचे पुर्वज राबितो करीत येयल्लेले आसा। आनी आयज लेगीत जर तुमी त्या वाठारान गेले जाल्यार वांयगणी सारको गांव आसा, किंवा आमचो कडवळ सारको गांव आसा, किंवा काजरेदाटी सारको गांव आसा, ह्या सगळ्या वाठारान आमकां जी लोकसंख्या किंवा घरां पळोवपाक मेळटा, त्यांचे व्यवस्थीत रित्या पुनर्वसन करपाची पद्दत जी आसा ती आमच्या NTCA कडेन आसा। आनी तेचो अवलंब जर केलो आनी लोकांक जर नांदोडा हांगासर जागा दिली जाल्यार म्हाका दिसता की निश्चितपणान ह्या लोकांचें व्यवस्थीतपणान पुनर्वसन जातालें। आनी तुमी जे सांगतात की गोंयचे जे म्हादयचे 31 गांव आसा आनी त्या शिवाय मोले वाठार जो आसा किंवा आमचो महावीर अभयारण्य आसा किंवा खोतिगांव अभयारण्य आसा, लोकांक चुकीची म्हायती दिवं नाकात तुमी। ॲडव्होकेट नॉर्मा आल्वारीस आनी डॉक्टर क्लाउड आल्वारीस हांच्या फुडारपणा सकयल जे गोवा फावंडेशनान ही याचिका दाखल केल्लेली आसा, ती याचिका म्हळ्यार गोंयचें अस्तित्व जावन आसा। आनी आमच्या उच्च न्यायालयान जो निर्णय दिल्लेलो आसा तो निर्णय तुमी फाल्यां जरी सर्वोच्च न्यायालयान गेलो तरी आयज हांव ह्या समयाक इंटरनॅशनल टायगर डे दिसा तुमकां सांगूंक सोदता की त्या निर्णयान थोडोसो फरक सोडलो जाल्यार बदल हो जावचो ना। म्हादय वाठार जो आसा तो व्याघ्र क्षेत्र जातलो आनी तेतून कसलोच दुबाव ना। गोंयचो सरकार आतां आमी देशभर जर पळयत खंयचें राज्य सदींच आपलें हित पळयता। हित म्हणजे कितें, आपल्या राज्याचें हित हें पयलें। पूण म्हाका दिसता गोंय हें एकमेव राज्य आसतलें जेणे आपलें केन्नाच हित पळोवना। हें सिद्ध जाता आमचें जें ऑनरेबल हायकोर्टान ज्या वेळार वर्डिक्ट दिलो की टायगर रिजर्व थंय नोटिफाय करचें, म्हणून ज्या दिसा तुरंत ज्या वेळार सरकार रिएक्ट जालो की आमी सुप्रीम कोर्टान वयतले, खरें म्हणचें जाल्यार गोंयचें हित सुप्रीम कोर्टान वयच्या पेक्षा हायकोर्टान जें वर्डिक्ट दिलां तेजेरूच मान्य करून जर सरकार उगी रावलो जाल्यार आयज आमचें गोंयचें हित उरतलें आसलें। आमी म्हणटा की जशें मनीस म्हत्वाचे तशी प्रत्येक जनावरां म्हत्वाची। देशाचें आमचें सरकार, भारतीय जनता पक्षाचें सरकार भायरसून चितां हाडटा आनी हांगा सोडटा। कित्याक? कारण हे जनावरां ही अत्यंत म्हत्वाची आनी हांगा उलट जाता। हांगा टायगर काबार करपाक सोदता गोवा गव्हर्मेंट, त्या खातीर आमी हाचो निशेध करपाक जाय। आज प्रत्येक गोंयकारान उठपाची गरज आसा। आज आमी हांगा खास करून ह्या पवित्र स्थानार हांगा खुबशे एक्टिविस्ट हांगा येयल्ले आसा, ते तुमचे समोर आपली जी कितें विचार आसा ते दवरतले। पूण सांगपाक सोदता की सरकार जी मनमानी कारभार करता आज गोंयचे तांकां कितेंच पडोन गेल्लें ना। गोंयचो फॉरेस्ट मिनिस्टर, गोंयचो चीफ मिनिस्टर हांच्यांनी एक्चुली खरें म्हणचें जाल्यार तुरंत ही जी देवान तांकां सुवर्ण संदी दिल्ली, कारण म्हादय वाचयतलो जाल्यार आमकां सगळ्यांक खबर आसा की जी प्रामुख्यान जी गोश्ट जावपाक जाय ती म्हणजे टायगर रिजर्व नोटिफाय जावपाक जाय, ही प्रामुख्यान गोश्ट जावपाक जाय आनी ती आमकां आमच्या ऑनरेबल हायकोर्टान दिल्लेली आसा, ती तेंच्यांनी मान्य करची।